लग्न जावचे कांय दीस आदीं कारवारचो तरणाटो काणकोणा गायब जालो. काणकोण पोळे वाठारांतले मांडणे दर्यादेगेर ताचो मोबायल सांपडला. ताची दुचाकी लेगीत रस्त्या कुशीक आसली, पूण तो सापडूंक नाशिल्ल्यान खवदळ जाला. कारवार आनी काणकोणचे पुलीस घडणुकेचो सोद घेतात. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. या विनायक आनंदू जोगळेकराचें येता त्या 4 तारखेर लग्न ठरिल्लें आनी ताका लागून ताजो बापूय आनी तो वेगवेगळ्या लोकांक लग्नाची कार्डां दिवपाक भोंवताले आनी 14 तारखेर हो लग्नाची थोडी कार्डां घेवनूय खंय गोंयाच्या दिशेन आयिल्लो आनी तो दनपार मेरेन 2 ते 4 मेरेन पर्यंत सुद्दां पावलोच ना. ताका लागून कित्याक आयलो ना म्हणून शोध मोहीम सुरू केली. पूण दुर्दैव अशें की ज्या जाग्यार तागेली मोटरसायकल मेळ्ळी त्या मोटरसायकलीचेर हेल्मेट आशिल्लें आनीक ताजे उपरांत ताजे सकल बिचाचेर फातराचेर मोबायल आशिल्लो. कोण तरी ताका फोन करताले आनी ह्या बिचार जे लोक कोण लोकल जे आसा थंय भोंवपाक गेल्ले तेद्या वेळाचेर मोबायल वाजता तो दिसलो आनी तेज्या उपरांत तो मोबायल रिसीव करून तांकां सांगलें की ह्या मनशाचो मोबायल आसा तो हांगासर आसा, मनीस ना, अमूक अमूक गाडी वयर आसा, पूण तो मनीस आमी केन्नाच पळयलो ना. ताच्या उपरांत सगळे तरेच्यो वेगवेगळ्या कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान हालचाली सुरू जाल्यो. आतां कारवारचे पुलीस आनी काणकोणचे पुलीस हाचो शोध घेता. बीच म्हटलें की आमच्या दोळ्यां मुखार मौज मजा अशा तरेचें चित्र दोळ्यां मुखार येता आनी गोंयांतले बीच म्हणलें तर वेगळ्याच तरेची हौस आनी मजा आमची सामक्याच दोळ्यां मुखार नाचता. पूण सगळेच बीच आसा ते मजा करपा सारके नासता. कांय बीच डेंजर सिच्युएशनाचे आसता. त्या बिचाचेर व्हडल्यो व्हडल्यो धडो आनी कठडे आसता. अशाच प्रकारचो कठडो आशिल्लो काणकोण तालुक्यांतलो पोळे वाठारांतलो मांडणे बीच. ह्या बिचाचेर विनायक आनंदू जोगळेकर हो कर्नाटक कारवार हांगासरलो मनीस 14 तारखेर हांगा पावलो आनी 14 तारखेर हांगा पावलो उपरांत ताणें आपली गाडी आनी हेल्मेट वयर कठड्याचेर दवरलें आनी तो सकल बिचार गेलो. पूण दुर्दैव अशें की त्या दिसा साकून तो बेपत्ताच जालो. ताजो पत्तो घेवपा खातीर कारवारच्या पुलिसांनी गोंयाक येवपाक सुरवात केली. त्यानंतर गोंयच्या पुलीस, खास करून काणकोणच्या पुलीस आनी कारवारच्या पुलीस हांच्या दोगांनी आतां 14 तारखे साकून शोध मोहीम सुरू केल्या. काणकोणा गायब जाल्ल्या तरणाट्याच्या सोयऱ्यान हे घडणुकेचेर चड उजवाड घातला. आयकात. प्रॉब्लम हांगा काल गरेच्याक येयला म्हूण सांगूंक ना. आमगेलो तो विनायक आनंदू जोगळेकर, विनायक आनंदू जोगळेकर तो हांगा येयल्लो म्हण सांगून सांगिल्लें. थंय आतां वयर गाडी आनी तेमगेले ते हे आशिल्ले, कितें सांग, तुगेले हेल्मेट, गाडी आनी मोबायल ते गाडये भितर आशिल्ले, डिके भितर. आनी हांगा तो गरेच्या येयलो म्हण सांगून कळ्ळें तें आमकां. मागीर साहेबान सांगलें, आमगेले जी पी ए करून घेवन हांगा येयले. येयले नंतर मागीर आमी पळयल्यार ते हांगा आशिल्ले, एक मोबायल हांगा आशिल्ले खंय आमकां खबर ना तें पक्का. ते मागीर कोणी तरी व्हरून घेवन थंय दिले आनी ते ते लास्ट कॉलाचे तेमकां परत कॉल केले आनी अशें सगळें इन्फॉर्मेशन जालें. मागीर ते सुंगट आशिल्लें. मागीर थंय एक एक चप्पल आशिल्लें, एक चप्पल व्हळांत पडलें दिसता तेजे बरोबर. 14 तारखेक येयलो तो. 14 तारखेक 10 घंट्याक थंयच्यान सुटला घराच्यान, बापाय कडेन सांगून घेवन सुटला. खंय हांगा येता म्हूण सांगून सांगला, कारवार कसलें तरी काम आसा, उठून घेवन येता म्हूण, जेवणाक येवन पावता म्हूण सांगून सांगिल्लो. मागीर तेणी 2 घंटे पर्यंत पळयलें. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.